नमस्कार. पणजे दूरदर्शन केंद्राच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां सगळ्यांक येवकार. आता पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. वेंचणूक आयोगान 4 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर विधानसभा वेंचणुकेची तशेंच पोट वेंचणुकेची केली घोशणा. 9 एप्रिलाक जातली फोंडेची पोट वेंचणूक. पायपांतल्यान रांदपाच्या गॅसाची पुरवण जातल्यांक LPG सिलिंडर मेळचो ना, पेट्रोलियम मंत्रालयान केला जाहीर. LPG मुद्द्यावयल्यान काँग्रेस अफवा पातळयतात, मुखेलमंत्र्यांची टिका. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आसाम भेटेर, उदरगत प्रकल्पांचे केले उक्तावण. आणि शिवमोगींनी काढली भव्य मिरवणूक. दिवचल सावन सप्तकोटेश्वर मंदिराकडेन जाली रॅली. आणि आता खबरो विस्तारान. भारतीय वेंचणूक आयोगान आयज आसाम, अस्तंत बंगाल, तामिळनाडू, केरळम आणि पुदुचेरीत जावपी विधानसभा वेंचणुकेच्यो आसाम, केरळम आणि पुदुचेरी हांगा 9 एप्रिलाक एकाच पावण्यार मतदान जातले आणि 4 मेक मतमेजणी जातली. तामिळनाडूत 23 एप्रिलार मतदान जातले आणि मतमेजणी 4 मेक जातली. अस्तंत बंगालात 2 पावण्यार मतदान जातले. पहिल्या पावण्यार 23 एप्रिलाक आणि दुसऱ्या पावण्यार 29 एप्रिलाक मतदान जातले जाल्यार मतमेजणी 4 मेक जातली अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी आयज सांगलें. All 126 assembly constituencies for Assam, the polling shall be just in one phase, and the polling shall take place on 9th of April, Thursday, 2026. The counting shall be on 4th of May. All 140 assembly constituencies of Kerala shall also go for polling on 9th April, that is Thursday, and counting shall be on the same day, that is 4th, 26. Puducherry also will go along with Assam and Kerala. The date of poll is 9th April, and the counting will be 4th of May. Tamil Nadu, all 234 assembly constituencies on 23rd of April in one phase, and the counting shall be on the same day for all the 5 states/UT, that is 4th of May 2026. West Bengal, the 294 assembly constituencies, the polling shall be held in 2 phases. In the first phase 152 and the second phase 142. The date of poll shall be 23rd of April and 29th of April, and the counting shall be together for all, that is 4th of May 2026. वेंचणूक आयोगान ह्या वेळार गोंया सयत हेर 5 राज्यांतल्या 8 विधानसभा मतदारसंघां खातीर पोट वेंचणुकेच्यो तारखो जाहीर केल्यात. गोंयांतल्या फोंडा विधानसभा मतदारसंघाची पोट वेंचणूक 9 एप्रिलाक जातली आणि 4 मेक मतमेजणी जातली. Assembly constituencies for Goa, Karnataka, Nagaland and Tripura will be held. The polling will be held on 9th of April, and for the assembly constituencies of Gujarat and Maharashtra on 23rd. The counting shall be on 4th of May for all the cases. 5 राज्यांनी जावपी विधानसभा वेंचणुका खातीर 2.18 लाख मतदार केंद्रां उबारतले. जातूंतली बहुसंख्य मतदान केंद्रां गांवगिऱ्या वाठारांत आसतलीं अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सांगलें. The first time electors, the electors from 20 to 29 years of age, and service electors. These are statistics which will be circulated to you. A total number of
2.18 lakh polling stations shall be set up. Majority of them will be in rural areas. Average per elector is between 750 to 850, less than 900 in any case. The model polling stations will be set up in all the states and UTs, and there'll be specially women-managed polling stations. Webcasting shall be 100% in all the polling stations, and there will be brothers and sisters managed polling stations as well. The electoral exercise in India is one of the largest and most in the world. SIR खातीर बेस बरें काम करपी BLOंची वेंचणूक आयुक्तांनी तुस्त केली. तशेंच मतदार जागृती कार्यावळीत वांटो घेवपी स्वीप आयकॉना कडेन संवाद साधलो अशें तांणी मुखार सांगलें. Commission also facilitated the BLOs for doing an excellent work for the SIR. The Commission also interacted with the young and first-time voters and also our sweep icons who are engaged in voter awareness activities. As all of you are aware, these 5 states and UTs represent distinct geographical and cultural landscapes of India. These elections represent not only a democratic exercise, but also the cultural richness of India and truly reflect the unity and diversity of our nation. Pure electoral rolls are the bedrock of any democracy. With this objective, the special intensive revision is being conducted as per Article 326 of the Constitution to ensure that no illegible elector is left out, while no ineligible person is included in the electoral rolls. पायपांतल्यान पुरवण जावपी सैमीक गॅस PNG आणि लिक्विफाईड पेट्रोलियम गॅस LPG अशा दोनूय तरेन गॅसाची पुरवण करपी कनेक्शनां आशिल्ल्या लोकांनी बेगोबेग आपले LPG कनेक्शन सरेंडर करपाची सूचना पेट्रोलियम आणि सैमीक गॅस मंत्रालयान दिल्यात. जांचे कडेन PNG कनेक्शन आसा तांकां घरगुती LPG कनेक्शन सुरू दवरपाक मेळचें ना, तशेंच सरकारी तेल कंपन्यो आणि तांच्या अधिकृत विक्रेत्यां कडल्यान रिफील सिलिंडर घेवपाक मेळचें ना अशें सांगपी एक अधिसुचोवणी काल मंत्रालयान जारी केल्या. LPG गॅसाची जी समस्या चालू आसा ताचेर केंद्र सरकार आणि पेट्रोलियम मंत्रालय नजर दवरून आसा. 25 दिसां भितर घरगुती LPG सिलिंडराची पुरवणूय करतात. सध्या व्यावसायिक सिलिंडराची मात ती रोकडीच सुटावी जातली असो विश्वास मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलो. LPG समस्येक लागून राज्याच्या पर्यटन व्यवसायाचेर परिणाम जाला, मात ह्या खिणार आणि इस्पितळांनी सिलिंडर पावोवपाक प्राधान्य दिला अशें मुखेलमंत्र्यांनी मुखार सांगलें. गैस LPG का थोड़ा जो हो रहा है, मुझे लगता है कि द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एंड द पेट्रोलियम मिनिस्ट्री इज कंटिन्यूअसली मॉनिटरिंग and within the 25 days they are supplying the domestic cylinders for each and everyone. For the commercial it is a problem, but within a few days this problem will also get resolved. मुझे पता है कि tourism के ऊपर उसका effect हो रहा है, लेकिन the priority is first for the domestic institutions and for the hospitals. इसके लिए पहले priority है. मुझे लगता है कुछ दिनों के अंतर्गत, लेकिन अभी भी the 20% of the supply is giving for the tourist also. So definitely, and within the few days, it will restore. LPG अफवा पातळयता अशें सांगून कोविड काळात काँग्रेसीन हेच केल्लें अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. उनका हमेशा के लिए कांग्रेस का काम रहा है. कोविड के वक्त भी उन्होंने यही किया था. उनको सिर्फ अफवाह पसरने के लिए आता है और कुछ नहीं आता, लेकिन उनके अफवाह के ऊपर कोई भरोसा नहीं कर रहे हैं. अंडर द लीडरशिप ऑफ ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर वी हैव टैकल द कोविड ऑल्सो, एंड अंडर द लीडरशिप ऑफ द ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर विल टैकल दिस सिच्युएशन ऑल्सो. आणि खबरापत्र विसव
अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर। ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे। सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावयल्यो खबरो। भारतीय जनता पार्टीच्या फुडारपणा सकयल्या सरकारान फाटल्या 10 वर्सांत आसामाक पूर्वोत्तर क्षेत्रा खातीर एक मुखेल भलायकी सेवा केंद्राच्या रुपान विकसीत केला अशें केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां। क्षेत्राकडेन संबंधित वेगवेगळ्या उदरगत प्रकल्पांचो बुनयादी फातर बसयलो तशेंच उक्तावण केलें। ह्या वेळार आयोजीत एका भव्य जनसभेक तांणी संबोधीत केलें। इस देश के बच्चे रसिया, यूक्रेन, कई छोटी छोटी कंट्री में आधा अधूरा डॉक्टर बनकर आते हैं और हमारे मरीजों का इलाज करते हैं। इसलिए बहुत जरूरी है कि हमारे देश में मेडिकल की शिक्षा की पूरी व्यवस्था हो, रिसर्च एंड डेवलपमेंट की पूरी व्यवस्था हो और हर प्रकार के क्रिटिकल रोग के लिए हमारे बच्चों को एक प्लेटफॉर्म मिले जहां से वो रिसर्च कर न केवल भारत, दुनिया भर के मरीजों की सेवा कर सके। दामानी साहब, आपका और आपके परिवार का ये जो मुख्य योगदान है वो भारत के मेडिकल शिक्षा की इतिहास जब भी लिखा जाएगा इसमें सुवर्णमयी अक्षरों से लिखा जाएगा। आपकी अपेक्षा हो या न हो, जो मुख्य सेवकों का, मुख्य दानियों का ज्यादा सम्मान करता है। केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह हांणी आयज गुवाहाटीत खानपारा मैदानाचेर युवा शक्ती समारोह मेळाव्यांत उलोवप केलें। ह्या वेळार तांणी मुखेलमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा हांच्या मुखेलपणा सकयल्या भाजपा सरकारच्या कामाची तोखणाय केली। तशेंच येत्या विधानसभा वेंचणुकेंत भाजपाक भोवमतान वेंचून हाडपाचें आवाहन केलें। भाइयों बहनों, किसी भी चुनाव का नतीजा क्या आएगा इसका अगर आकलन आता है तो वो पार्टी के युवा मोर्चे के कार्यकर्ताओं के संकलन से आता है। और आज मैं देख रहा हूं ये युवाओं का महाकुंभ ये स्पष्ट कर देता है कि आने वाले दिन में फिर से हेमंत बिस्वा शर्मा के नेतृत्व में यहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है। और आज असम के इस मैदान पर मैं ये भी भविष्यवाणी कर जाता हूं कि आगे बनने वाली सरकार आसाम के सबसे बड़ी सरकार होने वाली है। भारतीय जनता पार्टी देशाक प्राधान्य दिवपी पक्ष जाल्यार काँग्रेस पक्ष फॅमिली राजाक प्राधान्य दिवपी पक्ष आसा अशें राज्यसभा वांगडी सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगलें। ते आयज मांद्रे हांगा आयोजीत कार्यशाळेचें उक्तावण केले उपरांत उलयताले। पंडित दीनदयाळ उपाध्याय प्रशिक्षण महाअभियाना खाला ह्या कार्यशाळेचें आयोजन केल्लें। ह्या वेळार आदले आमदार दयानंद सो पदाधिकारी हाजीर आशिल्ले। भारतीय जनता पार्टी अंत्योदय मानपी पक्ष आसा अशें तानावडे हांणी ह्या वेळार सांगलें। विजन कितें आमी विजन फुडें दवरतात आनी काम करतात। ते विजन आसा विकसीत भारत 2040। तेंचें विजन कितें फॅमिलीक प्रायोरिटी दिवप हें तेंचें विजन। आनी त्यामुळे आमी भारतीय जनता पार्टी फॅमिली राज करना। आमी हो देश फुडें वचूं जाय म्हणून जी गोष्ट जावं जाय ती गोष्ट फुडें करपाक लागून आमी करत आसा। आमी पळयलें की आमच्या गेल्या 12 वर्साच्या कालावधीत
भितर आमची इकॉनॉमी व्हड कशी जातली ही आमी पळयल्या. तेंच्यांनी इकॉनॉमी तेंच्यांनी केवळ आपली बॉल्सां कशी पडतली, आपूण व्हडले कशे जातले हे तेंच्यांनी पळयल्लें आसा. आनी म्हणून हे केल्या वेळेर भारत देश हो जगांतली 4थ्या नंबरची ताकद जालो. पण काँग्रेसच्या टायमाचेर आमी 11व्या नंबराचेर पावले, कारण तांचे कडेन विजन नाशिल्लें. आनी त्यामुळे आमची सगळ्यांची जबाबदारी की केंद्रांतलो वेगवेगळ्यो कित्याक लागून आमी पार्टीचें काम करतात, भारतीय जनता पार्टीचें विजन कितें आसा हें आमी मांद्रे मतदारसंघातल्या भाजप कार्यकर्त्यांनी फाटल्या 4 वर्सांत निस्वार्थीपणे काम केलां अशें आदले आमदार आनी बालभवनाचे अध्यक्ष दयानंद सोपटे हांणी ह्या वेळार उलयतना सांगलें की आज गेली 4 वर्सां या मांद्रे मतदारसंघात आमचो जो भारतीय जनता पार्टी पक्ष जो आसा ते जे कार्यक्रम दितात ते कार्यक्रम तुम्ही सगळे यशस्वी करून दाखयतात की भारतीय जनता पक्षाचे आणि पार्टीचे तुमचो सगळ्यांचो आणि त्या विश्वासाच्या बळाचेर तुम्ही आजपर्यंत गेली 4 वर्सां हे काम करीत. तशीच उरलेले जे कितके महिने असत जे पक्ष काम दितले ह्याच पद्धतीन ह्याच नेटान ह्याच उमेदीन पक्षा खातीर आमी मोठ्या उमेदीन आनी जिद्दीन काम करतले. बायलांक शारिरीक आणि मानसीक नदरेन सक्षम करच्या खातीर 70 तालुक्यांत रोखडीच स्वसंरक्षण प्रशिक्षण कार्यावळ सुरू करतले अशी घोषणा पर्येचे आमदार डॉ. देविया राणे हांणी केल्या. प्रायोगिक तत्वाचेर ही कार्यावळ जातली. होंडा पंचायतीत आयोजित संवसारीक महिला दिनाच्या कार्यावळीत त्यो उलयताल्यो. रेझोल्यूशन मानले माननीय मुख्यमंत्र्यांनी असेंब्ली की प्रत्येक स्कुलान सेल्फ डिफेन्स ट्रेनिंग जावचें. एक गर्ल चायल्डाक ल्हानपणा पासून टायकोंडो आसूनी कराटे आसूनी हे शिक्षण दिवचें, कित्याक ते करेक्ट पैकी टेक्नीक भुरग्यांक मेळची म्हणून. कित्याक ती तर टेक्नीक महिलाक मेळ्ळी ती आनी फक्त ल्हान स्कुलान आनी कॉलेजीनच न्ही, आमच्या महिला खातीरय बी. सो हांव मागता आमची जी सखी मंच आसात तुमी अशे जे कार्यक्रम आयोजीत करतात, अशे तुमचे क्लस्टर ग्रुप आसता, सेल्फ हेल्प ग्रुप आसता, तुमचो कितें ते ग्रुप्स आसता, मागीर तुमचो क्लस्टर ग्रुप्स आसता, थंय तुमकां सरकारा कडल्यान तुमकां वेगळे वेगळे स्किम्स येता. सो ताजे थ्रू तुमी सेल्फ ट्रेनिंग अशे वर्कशॉप्स दवरा, क्लासीस दवरा. हांव जाल्यार तुमकां ट्रेनर दिता. तुमकां तर शिकपाक जाय अशे सेल्फ डिफेन्स जाल्यार एक पायलट प्रोजेक्ट म्हणून तुमच्या पंचायतीन आमी सुरू करपाक शकतात. तुमच्या लेडीजां खातीर तुमी आमकां सांगात, एक रेझोल्यूशन दियात. म्हजी मागणी आशिल्ली की स्पेशल इन्स्ट्रक्टर्स दिवचे स्कुलां खातीर जे फक्त हे सेल्फ डिफेन्स लोकांक भुरग्यांक आमचे शिकयतले म्हणून. आणि खबरापत्रान आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव. देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रातः 6 बजे डीडी नेशनल पर. ये है योग यात्रा, ये संयोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं. ये आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे. सिर्फ डीडी नेशनल पर, देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावयल्यो खबरो. हजारांनी शिवमोगींनी आयज दिवचल
सावन नार्वे सप्तकोटेश्वर मंदिराकडे भव्य मिरवणूक काढली. उपरांत सप्तकोटेश्वर मंदिराकडे व्हडली कार्यार समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय, आदले मंत्री गोविंद गावडे, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट आणि हेर महाजीर आशिल्ले. प्रत्येकानं छत्रपती शिवाजी महाराजांच्या जर त्यांचं आचरण करायचं असेल, त्यांच्यातील 5% सुद्धा गुण आपण घेतले तर विकसित भारत होण्यास वेळ लागणार नाही आहे. आपण कल्पना करतोय विकसित भारत 247, परंतु आपण प्रण केला, प्रेरणा घेतली तर 237 पर्यंत भारत होऊ. छत्रपतींच्या ते बळ होतं ते आपल्या अंगात यायला पाहिजे. जास्ती वेळ न घेता छत्रपती शिवाजी महाराजांचं कार्य करण्यासाठी प्रमोदजी सावंत त्यांनी ह्या मंदिरासाठी खूप कष्ट घेतलेले आहेत आणि त्यांचं अभिनंदन ज्या वेळेला हे मंदिर पूर्ण झालं, त्यांचं अभिनंदन, गोवा राज्याचं अभिनंदन आपले प्रधानमंत्री नरेंद्रजी मोदीनं केलेलं आहे. आणि आज संपूर्ण भारतामधून किंवा विदेशामधून सप्तकोटेश्वर देवळाच्या दर्शनासाठी, आपल्या सप्तकोटेश्वरांचं दर्शन घेण्यासाठी अनेकांच्या रांगा. शिवप्रतिष्ठान युवा हिंदुस्तान या संघटनेन ह्या रॅलीचे आयोजन केले. गोय आणि महाराष्ट्रातल्या शिवमोगींनी या रॅलीत वाटो घेतलो. श्वास घेताना पण छत्रपती शिवाजी महाराजांचं नाव घेतलं म्हणजे आमच्या नसानसात त्या एका रक्ताचा थेंब सळसळत असतोय. आणि अलग आम्ही तुम्ही का छत्रपती शिवाजींना कधी बघितलं नाही, पण छत्रपती शिवाजी महाराजांचं नाव घेतलं की आमच्या मुखातून कधी जय बाहेर पडतोय हे आम्हाला कधी समजत नाही. शिवप्रतिष्ठान युवा हिंदुस्तान मूळ सांगली येथील या संस्थेनं तसंच डिझोली तालुक्यातील असंख्य शिवभक्ताच्या सहकार्याने आज इथं महारॅलीचं आयोजन झालेलं आहे. आणि रॅलीचा मुख्य उद्देश जो आहे तो छत्रपती शिवाजी महाराजांनी गोव्यावर केलेले उपकार प्रत्येक गोमंतकीय आणि प्रत्येक हिंदू समाजातल्या लोकांच्या मनात रुजवावे, ध्यान असावं आणि ही मोहीम यशस्वीरित्या राज्याच्या किंवा देशाच्या संबंध प्रांतामध्ये ही मोहीम यशस्वी. वचयात फुडल्या खबरेकडेन CA सुषमा खांडेपारकर हांणी आपल्या बापायच्या यादीक गोंय वैजकी इस्पितळाच्या ब्लड बँकेक ब्लड बँक वाहन भेटयले. भलायकी सचिव यतीन मराळकर हांणी गोंय वैजकी इस्पितळा वतीन हे वाहन स्वीकारले. इंडियन रेड क्रॉस सोसायटी आणि रोटरी पणजे हांच्या वरवीं आपल्या बापायच्या शंभांनी हे वाहन भेटयले. समाजसेवक गौरीश धोंड हांणी हे विशयी अदीक माहिती दिली. एक आम्ही बरी एक टेम्पो ट्रॅव्हलर फोर्स मोटर्सची एक व्हेकल कॉलेजच्या ब्लड बँकेक काल डोनेट केल्ली आसा. तांकां प्रत्येक कॅम्प करता, जशें आमी रेड क्रॉसा तर्फे वेगळे वेगळे ब्लड डोनेशन ड्रायव्स करता आणि हे सगळे ड्रायव्स आमी करता ते गोवा मेडिकल कॉलेजच्या ब्लड बँके तर्फे. आणि तांकां सदांच खंय वतलो जाल्यार टीम घेवन वतलो, एक गाडी तांकां पावनाशिल्ली. सदांच तांचे सदांच रिक्वेस्ट आसतलो आमकां कितें एक गाडयेची अरेंजमेंट करूंक शकता तुमी रेड क्रॉसा कडल्यान. सुषमा खांडेपारकर ही म्हजे कडेन आयली की आपल्याक एक अशें वर्सभर थोडेशे कार्यक्रम करपाक जाय तांच्या लेट वडिलाच्या नांवान, जे 100 वर्सां तांचो बर्थ एनिवर्सरी ते सेलिब्रेट करूंक सोद. वेगळे वेगळे सांगले जशें पणजेन आमकां हर्सवेन जाय, GMCक म्हणलें एक ब्लड बँकेक व्हेकल जाय, पूण ताक करून तिणें म्हणलें चल आमी ब्लड बँकेक व्हेकल दिवया. तिका कल्पना नाशिल्लें ही जवळ जवळ 22.5 लाखाची गाडी जातली. पूण जेन्ना हांवें तिका सांगलें ती म्हणल्यार चल करता आपूण अरेंजमेंट्स, डोंट वरी, वी वील डू इट. आनी तिणें फुडाकार काडलो आनी तिणें आपल्या फूल तेंको दिलो आमकां. आनी आमी परते रेड क्रॉस आनी ब्लड बँके कडेन गेले आनी तांकां कशी जाय गाडी तशी डिझायन करून चिंतामणी मोटर्स म्हणून सांगली आसा तांकां ऑर्डर दिवन 1 म्हयन्याभरान आमकां ती काल गाडी आमी हँड ओवर केली.
पळोवया फुडली खबर. काल मडगांवां व्हडा उमेदीन आनी उत्साहांत शिगमोत्सव जालो. शिगमोत्सवाक चित्ररथ, रोमटा मेळ, लोकनाचांतल्यान गोंयच्या लोकसंस्कृतीचें दर्शन जालें. मडगांव शिगमोत्सव आयोजीत केल्ल्या शिगमोत्सवाचें उक्तावण भौशीक बांदकाम मंत्री दिगंबर कामत हांच्या हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे, भाजपाचे प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक, नावेलीचे आमदार उल्हास तुयेंकार आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आयचे तापमान पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 33.7 अंश सेल्सियस आनी उण्यांत उणें तापमान 26 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परत एक फावट मुखेल खबरो. वेंचणूक आयोगान 4 राज्यां आनी एका केंद्रशासीत प्रदेशा खातीर विधानसभा वेंचणुकेची तशेंच पोटवेंचणुकेची केली घोशणा. 9 एप्रिलाक जातली पायपांतल्यान रांदपाच्या गॅसाची पुरवण जातल्यांक LPG सिलिंडर मेळचो ना. पेट्रोलियम मंत्रालयान केला जाहीर. LPG मुद्द्यावयल्यान काँग्रेस अफवा पातळयतात. मुखेलमंत्र्यांची टिका. केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आसाम भेटेर. उदरगत प्रकल्पांचे केले उक्तावण. आणि शिवमोगींनी काढली भव्य मिरवणूक. कोटेश्वर मंदिरा कडेन जाली रॅली. पणजी तुम्ही सामाजिक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकतात. ते आमच्या एक्स हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकतात. तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकतात. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्ज. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवंक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्ज ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोन्न्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. आनी इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळया फाल्यां सांजे 4 वरांचेर खबरापत्रा खातीर. नमस्कार.